Like, subscribe and get notified. 3 Goan couples who were in Jammu left 15 minutes before the terror attack occurred in Pahalgam, Jammu. Altogether, there are 20 Goans stuck in Jammu and Kashmir who are in touch with the Goa administration and will be brought back safely, Chief Minister Pramod Sawant told media after a cabinet meeting on Wednesday. Meanwhile, Sawant said security had been tightened in view of Goa being a coastal tourist state. जवळपास आता थंयसर 3 कपल्स गोयची आशिल्ली जी 15 मिनटां पयलीं भायर सरली आनी ताज्या उपरांत अटॅक जालो. बट जम्मू काश्मीरात आत्ताच्या घडीक आमकां इन्फॉर्मेशन आनी तांच्यांनी कॉन्टॅक्ट केला त्या प्रमाणे 26 लोक जम्मू काश्मीरात आसा ते थंय नाशिल्ले, वेगळ्या जाग्यार आशिल्ले. थंय आशिल्ली ते 15 मिनटां पयलीं भायर सरल्या कारणान योगायोगान म्हणजे ते साल्वार जाले म्हणपाक काय हरकत ना. तेंचें नशीब बरें आशिल्लें, ते थंयच्यान 15 मिनटां पयलीं भायर सरले. 26 लोक जे गोंयांतले जम्मू काश्मीरात आसात अडकले तांच्यांनी कॉन्टॅक्ट केला. तांकां जाय ते सहकार्य करपाचो सरकाराचो प्रयत्न सुरू आसा. आमी इन टच आहात तांच्या. गोंय ही तशी कोस्टल स्टेट आसा आनी टुरिजम स्टेट असल्या कारणान 100% आमी सगळ्या जाणांक आमचे पुलीस डिपार्टमेंट हे सदोदीत अलर्ट आसता. बट जम्मू काश्मीरातल्या हल्ल्या उपरांत मोठ्या प्रमाणात सेक्युरिटी जी आसा पळय ही टायटन केल्ली आसा.